इतिहासात पहिल्यांदा म्हणजे त्यांना वाढत वताल्यो, परंतु यावेळी त्यांनी सगळे रेटी सगळे दवरलेल्यो. तर 28% एक स्लॅब आशिल्लो, 18% एक स्लॅब आशिल्लो, 12% एक स्लॅब आशिल्लो, 5% एक स्लॅब आशिल्लो. तर हे 2 स्लॅब कट करून आता काही गोष्टी 18 वयल्यान 12 वयल्यान 0चेर हाडल्यो, 18 वयल्यान 12 वयल्यान 5% हाडल्यो. आणि सामान्य मनशाक जी काही म्हारगायेची मातशीशी जे काही झळ तांकां बशिल्ली ती एकदम कमी करून तांकां दिलासो दिल्लो आसा. ज्यो काही जिवना आवश्यक ज्यो वस्तू आसा सामान्य मनशाक डे टू डे खावपाच्यो वस्तू आसतल्यो, वखदां आसतलीं, भुरग्याचें सामान आसतलें, अशे तरेच्यो ज्यो काही मेजर वस्तू म्हणजे आज सामान्य मनशाक ताजो फायदो मेळटा. ह्या दृश्टिकोनातून आज देशाची स्थिती फायनान्शियल स्थिती मजबूत करीत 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 आनी ती जाली आनी म्हणूनच हे आज तितलें हें करपाची गरज ना. म्हणून तो फायदो गरिबांक वचूंक जायो, सामान्य मनशाक वचूंक जायो असे उपाय करून ताणें GST एकदम कमी. म्हणून म्हणटा की देशांतलें हें सगळ्यांत पयलीं उदाहरण की कसली गोष्टी जर वाडली आनी ती कमी केल्या हें एकमेव उदाहरण करून दाखयलां. कारण खऱ्या अर्थान मोदी ह्या देशाचो आनी हांगसरल्या जनतेचो विकास करपाक फुडें अग्रेसर आसा. आणि म्हणूनच ताणें सामान्य मनशाक आत्मनिर्भर जावपाक, आपल्या पांयाचेर उबे जावपाक जे काही गोष्टी करूंक जायो ते गेली कित्याक 11-12 वर्सांच्या कालावधीन कोणाक घरां ना तांकां घरां दिलीं, कोणाक लायट ना तांकां लायटीचें कनेक्शन, वीज ना तांकां विजेचें कनेक्शन, अशे सगळे तरेचे ज्यो मूलभूत सुविधा ज्यो सामान्य मनशाक मेळूंक जायो त्यो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे सबसिडीन, राज्य सरकारचे सबसिडी अशी एकत्र करून सामान्य मनशाक जीवन एक बरे रितीन सगळ्याचें जीवन ह्या बाबतींत ताणें प्रयत्न केले आहा. करोडो अशे उपक्रम ताणें करोडो अशे नंबरांनी म्हणजे 1 आनी 5 आनी 25 न्हय, पायलट प्रोजेक्ट न्ही तर खरोखरूच काही घरां 10 कोटीच्या वयर घरां बांदलीं. कितले संपूर्ण देशांत विजेचें कनेक्शन दिलें, विजेचें उत्पादन आसतलें, मागीर सामान्य मनशाक बँकेक लोनाची वेवस्था, मागीर मुद्रा लोन आसतलें, अन्य तरेचें लोन आसतलें. सादारण सामान्य फुटपाथाचेर बसपी जे काही लोक जे खंय तरी तांकां भांडवल मेळनाशिल्लें, विना खंय तरी एकदम कमी 2% व्याजान तांकां खंय तरी 10 ते 20,000, 20,000 पेक्षा 20,000 नंतर लाख अशे स्लॅबांनी तांकां लोन दिलें आनी तांकां आत्मनिर्भर केलें. हेच भारतीय जनता पक्षाचे जे राजकारणाचो हें आसा, राजकारणातून कितें करप तर ह्यो गोष्टी करप हें ताणें दाखोवन दिल्लें आसा. हांव वास्कोची जनता, गोंयची जनता ह्या सगळ्यांच्या वतीन तांकां ह्या हाचे धन्यवाद दिता. आणि खरोखर आज हा जो कार्यक्रम आसा तो आमी GST उत्सव अशे तरेचे आमी वयल्या केंद्राच्यान कार्यक्रम आसा की प्रत्येक दुकानदारा कडेन वचून जे काही इम्प्लिमेंटेशन व्यवस्थीत करात आनी लोकां पर्यंत ह्या GSTचे फायदे दियात हें सांगपाक आनी ताचें अभिनंदन करपाक आज आमी सगळे हांगा जमिल्ले आसात. आनी कांय वेळाचेर वरभर हांगा फिरतले सगळे दुकानांनी. अशें गोंयभरान संपूर्ण देशभरान हो कार्यक्रम जाता. आमचे कार्यकर्ते, आमचे ऑफिस बेअर आसतले, आमदार, खासदार मंत्री सगळे अशे पद्दतीन फिरून ह्या मोहिमेची शुभारंभ जाता. एक बरो मंत्र तो आसा. कारण आमी जर आत्मनिर्भर जावंक जाय तर आमच्या ल्हान ल्हान खेळांनी ज्यो वस्तू निर्माण करता, सेल्फ हेल्प ग्रुप ज्यो वस्तू निर्माण करता, हांकां जर खप जालो तर तांकां बाबा 4 पयशे इल्लेशे जास्त मेळटले. आनी म्हणून ज्यो गरजेची वस्तू ज्यो कितें वस्तू हांगा आमी निर्माण करतात तांकां व्होकल फॉर लोकल हें त्याच साठी म्हणलां. आमी भायलें हें घेवन आमचे सगळे आमची इकॉनॉमी आमी तांचे बोल्सान कित्याक तांकां कित्याक फायदो करपाचो. म्हणून सगळ्यांक ताणें अपील केल्लो आसा की ज्यो लोकल आपल्या गांवांत ज्यो वस्तू निर्माण जातात, आपल्या राज्यांत ज्यो वस्तू निर्माण जातात, ह्या देशांत ज्यो वस्तू निर्माण जातात त्यो आमी वापरुया आनी आमची आर्थीक स्थिती आनी मजबूत करुया. आज आम्ही भाऊक म्हणजे आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊक आम्ही एक रिक्वेस्ट केलो की तुम्ही आमच्या वास्कोन येवन ह्या लोकांमध्ये एक दीस तुम्ही आमकां दिवचो, जाणे करून आमकांय बी लोकां भितर एक उत्साह येतलो. उत्साह तर लोकां भितर आसात. आमच्या भाऊक पळयतकूच लोकांक उत्साह डबल जाता. सो आनी इतली बरी न्यूज आनी इतली बरी म्हणजे कॉमन मनशाक बरी दिसपी ही जे GST रिफॉर्म्स आसा ते केल्या बद्दल आमी आदरणीय प्रधानमंत्रीचे देव बरें करूं म्हणपा खातीर सगळ्या दुकानांनी वता. तातूंत भितर आज आमचे केंद्रीय मंत्री आमकां आज लाभले, तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हे सगळे जे निर्णय आसा हे वयर कॅबिनेटान जाता ताचो भाग आज आमचे श्रीपाद भाऊ आसा. सो आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक अभिमानाची गोष्ट की ह्या सगळ्या निर्णया भितर भाऊचो खंय तरी सुद्दां एक आस्पाव आसा आनी त्या खातीर आमी तांकां आपयलें आनी तांणी आमच्या उतराक मान दिलो आनी आज आमचे बरोबर ते एक वरभर भोंवतले. तांच्या भितर भाऊचे हांव मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.